फादर आता तूं पयलो येतालो हिंगासर आतां तूं कावेलुसीन पॅरिश प्रिस्ट जाल्लो आहा तर आनी तुवें कावेलुस लोकांक हाडलेलो आहा तर कित्याक लागून दिसलें तुका ते लोकांक हाडचें म्हणून? पळय हांव वाड पळय आसतना हांगा हे लोकांचें पळयलें हांवें कशे भशेन ते झगडटा ते जमनी खातीर जायते फावटी आयला हांगा सदांच तांकां तेंको दिता आनी जेन्ना म्हाका ट्रान्सफर पडली आतां 2 म्हयने जाले हांव केशी गेलो हे लोकांक हांव सांगीत आसा ते लोकांक कित्याक सात गोवा तितल्या लोकांक खबर ना कितें तें आनी पयले फावट आयला सो म्हाका पण म्हज्या काळजान सदांच हो कारापूर गांव आसलो म्हणून हांव मागतालो म्हजे मीस बसून मागणें करतना तांचें मागणें देवान आयकुचें म्हणून सरकारान आयकुचें म्हूण सरकारचे कान उक्ते जावचे म्हूण आनी ह्या लोकांक हांव सांगीत आसलो जायते म्हयनो मायज जालो हांव येवपाक सोदतालो आयज ह्या लोकांनी ते म्हणले फादर आमी येता तुजे बरोबर आमी आसा तुजे बरोबर आनी तांकां हांवें हाडल्या मीन्स कारापूर पूण गोंयांत जसो डॉक्टर सांगतालो की आमी तर हें तर बंद करिना फुडें आनी जायतें वायट जावं येता म्हणटच आनी तांकांय आमी दाखोवंक सोदता न्हय सांगा थंय केळशी थोडी जायते वस्तू तो सावथ गोवा म्हणटालो आमी थंय आसा बीच एरिया चडशी जायत्यो थोड्यो वस्तू जाय त्यो वांकड्यो चलता आनी हो लोक जायतो तांचेर निशेध मारता म्हणून आमकां दुसऱ्याक सांगूंक जाय की आमकां असलें नाका गोंयांत असलें गोंयांत नाका हेच मनान ह्या लोकांक घेवन आयला म्हणटच हांव मागता हे लोकांचे 120 हांव तांकां तांच्या बरोबर आसलो जायते पार्टी हय देवान आयकुचें सरकारान आयकुचें आनी हें पयस करचें म्हूण म्हाका फादर आमी पयलें फादर बॉलमॅक्स पेरेरा उलयत तुज्या भाशेन हें करतलो आतां तेज्या फाटल्यान म्हाका दिसता तुजेर बार पडलेलो आहा तर लोक पळयता तुका की आतां तूं फुडें फुडाकार घेतलो म्हणटा ही तेजे बाबतींत पळय हांव कसलें एनवायरमेंट कसलेंय आसा ताका हांव आसा कोणीय तो म्हाका आपयता आयको हांव ते पॉलिटिकल कसलें म्हाका ना पण म्हाका सैम सांबाळूंक जाय आयज आमी आसा फाल्यां आसचे ना आमी पूण हो काळ हे सैम सांबाळपाचें आमचो कायदो फुडले पिळगेक दवरपाचो हे कायदो म्हण ह्या मनान हांव येता ह्या मनान